बाबडीनो एप्रिलाच्या म्हयन्यान आमी आसा. वेदर कसो आसा? गरमी जाता? गरमी जावपाकूच जाय न्हू एप्रिलाच्या म्हयन्यान. सुबेज जाता. आनी ह्या पासत आमकां सरकारानूय बीन येल्लो अलर्ट दिल्लो आसा. हीट वेव्स, येल्लो अलर्ट. उदक पियात, सावळेन रावात, वताक भोंवनाकात. 11 वाजता ते 3 वाजता खेरीत भाशेन वताक वचप ना, हीट स्ट्रोक जावपाक शकता. येल्लो अलर्ट दिल्लो आसा. कितें हें अकस्मात कित्याक घडटा अशें? एल निनो म्हणलेलो आयकला तुमी? एल निनो इफेक्ट म्हणलेलो आसा. एल निनो म्हणटा तो इल्लीशी जॉग्राफी सांगता, बऱ्याक पडटली आमकां जाणा जावपाक आनी आमी हें समजल्यार बरें. एन्सो म्हणलेलो आहा. एन्सो म्हणल्यार एल निनो सादन ऑसिलेशन. हें कितें? सोमनीर जो आहा आनी वारो आहा, ओशन एंड एटमॉस्फियर, तातूंत वारो घुंवता. ताका आमी जॉग्राफीन ट्रेड विंड्स म्हणटात. ट्रेड विंड्स म्हणटा ते तो वारो गरमी आनी थंडी एके वाटेन सावन दुसरे वाटेन वता. इक्वेटर जो आमचो आसा त्या इक्वेटराचेर तावन त्यो लायन्स काडटात दाखोवपाक खंयच्यान सान तो मुवमेंट जाता. पॅसिफीक ओशन आहा, शिकलोली आमी धाकटे आसतना. पॅसिफीक ओशन आनीक आमचो इंडियन ओशन घुंवतात. ते सगळें हें उदक आहा तें घुंवता आनीक वारो आहा तो घुंवता. समुद्राचे वयर सर्फेस ऑफ द ओशन हो वारो एके वाटेन वेता आनीक गरम वारो आहा तो वता दुसरे वाटेन. आनी हो गरम वारो वयता आसतना तें उदक काडटा आनी वयर काडटा. इवेपोरेशन. आनी मागीर तें उदक वयर वयतलें आनी कंडेन्सेशन जातलें आनी पावस कसो पडटलो दुसरे कडेन. जाल्यार हो एक नॅचरल प्रोसेस, एक सायकल. पूण हातूंत हो एल निनो इफेक्ट जो आतां सद्याक चालू आसा, एल निनो इफेक्ट म्हणटा तो व्हेरी मिस्टिरियस, गूट असो तो समजना. सायंटिस्ट पासून जे आसात ते सोद करता आसतना कळना अकस्मात. आनी देखून अकस्मात खंयच्यान एके वाटेन हरिकेन्स येवपाक शकता, फ्लड्स येवपाक शकता, जाल्यार दुसरे वाटेन सुकाळ पडपाक शकता, ड्रॉट येवपाक शकता. हें कशें जातलें, केन्ना जातलें, कितें जातलें, आजून पासून ताची सोद सारकी लावपाक जायना. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी उतरां आयकल्यान जेजून जी सांगल्यात ती एल निनो. आनी दुसरे वाटेन उरफाटें ला निना म्हणलेलें आसा. ला निना म्हणटा तें थंड वारें आहा तें व्हरता. एल निनो म्हणटा तो गरम वारें. आतां सद्याक एल निनो चलता देखून गरमी सुबेज जाल्या आमी म्हणटा. कांयच कळना कितें करपाचें. जेजून जें आयज शुभ वर्तमानान सांगलां, निकोदेम म्हणटा तो जुदेवा मदलो तांचो एक फुडारी जो मातसो शिकलेलो. जेजू ताचे लागीं एक भासाभास करता आनी तेन्ना हीं उतरां सांगता. वारो आपणाक जाय तेवशिल्ल्यान मारता, तूं ताचो आवाज आयकताय पूण तें खंय तावन येता वो खंय वेता तें तूं नकळो. एल निनो म्हणटा तो तोच. समजना आमकां, खबर ना खंय तावन येयला, कसो आयला, मदेंच गरमी जाता, कळना. पूण ताचो परिणाम जो आसा तो आमकां सगल्यांक भोगूंक मेळटा. गरमी जाता आमकां कळटा, थंडाय जाता आमकां कळटा, हरिकेन्स येयले, फ्लड्स जाले, जें कितें निसणटोन जाता तें आमकां दोळ्या मुखार दिश्टी पडटा. म्हणल्यार हो जो इफेक्ट आसा, एल निनो इफेक्ट, तेजे जे परिणाम जातात ते आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दिश्टी पडटा. ते आमी मागीर सोंसपाक जाय, आमी भोगपाक जाय. हो वारो जेजू उलयता तो पवित्र आत्म्याचो वारो. पवित्र आत्म्याचोय वारो तसोच मिस्टिरियस, समजना. अकस्मात कोण मानून घेवपाक लागता. ओय हांव सोमयाक जेजू क्रिस्ताक मानून घेता, आय वॉन्ट टू कन्वर्ट, म्हाका हो धर्म मानून घेवपाक जाय. अकस्मात जाता. दुसरे वाटेन थोडे जाणांक शिकयल्लें आसा, दिल्लें आसा सगळें, तरी पूण स्वत मानिनात, निबर मनाचे जातात. एके वाटेन हरिकेन जाल्यार दुसरे वाटेन ड्रॉट. प्रोसेस आख्खोच.
तर ह्या सगळ्यान हो प्रोसेस आसा तो जायत रावतलो, तो बंद जावचो ना. तातूंतल्यान तुका आनी म्हाका खंयचो इफेक्ट जाय, जे निसंटोन जाता तें जाय काय आमकां जिवीत दिता तसलें जाय. हो एल निनो म्हणटा तितून भितर आनीक एक प्रोसेस आसा, अपवेलिंग म्हणटा तेका. अपवेलिंग म्हणल्यार उदक जें आसा ताची हायट सुमार एक 1/2 मिटर वयर चडटा. नॉर्मल जें आहा ताच्याहून 1/2 मिटर वयर, 1/2 मिटर अबाव. तेका अपवेलिंग म्हणलेलें कितें आतां भितर हो जो वारो आसा, वयलो एटमॉस्फियर आनीक सरफेस ऑफ द ओशन, ह्या उदकान भितर जायते न्यूट्रियंट्स आहा ते वयर चडपाक लागता. कित्याक भितरल्यान सान जे करंट्स मारतात ताचेर ते वयर चडपाक जाय. म्हणटच उदकाचो लेवल वयर चडटा. जाल्यार एके वाटेन उदक वयर आसतलें, दर इंडोनेशिया बीन त्या वाटेन. जाल्यार जेन्ना ह्या वाटेन उदक वयर चडटलें, थंय फ्लड्स येतले, हरिकेन्स येतले, जाल्यार दुसरे वाटेन म्हणल्यार अमेरिके वाटेन उदक सकयल देंवतलें. बॅलन्स ह्या वातावरणान, ह्या पर्यावरणान नॅचरल बॅलन्स सांबाळलेलो आसा. तर ह्या सगळ्यांत आमी खूंय वेता, आमी कितें करता हें गरजेचें. जाल्यार आमच्या आत्मीक वाटेन हाच्या पयल्या वाचपानूय आमी आयकता हीं उतरां, जेन्ना पेद्रू आनी जुआंव तांकां सोडले, ते आयले आनी आपल्या लोकांक तांणी सांगलें अमकें अमकें जालां, त्या वडिलांनी अशें अशें सांगलां, उलय नाका म्हणल्यात, जेजूच्या नांवान सांगनाका म्हूण सांगलां. हें सगळें तांणी येवन सांगलें. आनी ही पोरजां जीं रावतालीं ते आनिकूय एके भाशेन तांचें अपवेलिंग जालें आनी तांणी देवाक आर्गां दिलीं. दुसरें स्तोत्र तांणी म्हणलें, राष्ट्रां कित्याक चाडवतात, कित्याक ह्यो पोरजां बेश्ट्यो गुणगुणटात, कुणकुणटात, रितुमेचे राजा उपरासतात सर्वेस्पराचेर आनी तांणी मागलेल्यांचेर कुंवर गुडमेल करतात. हें दुसऱ्या स्तोत्रान आमकां मेळटा. आयज आमी जबाब स्तोत्रानूय तेंच घेतलां, दुसरें स्तोत्र. हेंय बीन आमकां भाव भयणीनो जाल्लें दिश्टी पडटा. राष्ट्रां चाळुल्लीं आसात एके भाशेन, पोरजां बेश्ट्योच कश्टवतात. जे राजा आसात प्रितुमेचे उपरासल्यात एकामेकाचेर, चालूच आसा. आमी मागता देवा लागीं, देवा शांती दिया आमकां. केन्ना मेळटली, कशी मेळटली? नव्यान जल्मूंक जाय. नव्यान जल्मूंक जाय म्हणल्यार जशें आमी आतांच म्हणलां, जेजून सांगलां नव्यान जल्मूंक जाय. जो कोण आत्म्यांतावन जल्मला ताचें सवें तशेंच घडटा. आत्म्या सवें जल्मूंक जाय, बॉर्न इन द स्पिरीट. आनी आत्म्या सवें जल्मतलो जाल्यार आयज आमी जबाब म्हणला तो, तुका शेरोणां येतात तीं सुभागी सर्वेस्परा. आमच्या हातान कांयच ना, आमच्यान कांयच करूंक जायना. हो जो एल निनो इफेक्ट आसा आतां, तो मनशाच्यान बदलूंक जायना, आमच्या हाता भायर तो. आनीक तो बरो पदवेदार, व्हेरी पावरफूल, आमच्यान कांयच करूंक जायना. एकूच वस्त आमच्यान करपाक जाता, देवाच्या पांयाशी यो. तुका शेरोणां येतात तीं सुभागी. हें सुभागीपण आमच्यान जोडूंक जाता जरी तर आमी विचून काडलें. वय आमी देवा मुखार शरणां येवंक सोदता. वय आमी खालती जावपाक तयार आसा. वय आमी जें कितें उलोवपाक जाय, आमी जें कितें करपाक जाय तें आमी करूंक तयार आसा. आमी जो भावार्थ जिवंक जाय ह्या सगळ्या वादळ मोळांनी, हीं वादळ मोळां जीं आयज चल्लेलीं आसात संवसारान, हीं वादळ मोळां जीं आमचे भोंवतणी चल्लेलीं आसात, आमचेच मनीस आमचेर आड वेतात, आमीच विचून काडलेले आमकां फोंडान घालतात एके भाशेन, हें सगळें चलता तेन्ना मजबूत उबी रावप म्हणल्यार ताका शरणां येवप. तर हेंच सुभागीपण भाव भयणीनो आमी विचून काडया. आनी हे सगळे बदल जावं ह्या क्लायमेटाचो बदल जो चल्लेलो आसा, पॉलिटिकल बदल जो चल्लेलो आसा, स्पिरिच्युअल बदल जो चल्लेलो आसा, ही सगळी चेंज ही चालूच आसतली, ती जायत रावतली. ती आमच्यान कोणाच्यान मनशाच्यान आडावपाक जायना. देखून देवाक शरणां येवंक विचून काडुया आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन, ह्या उंड्या सोऱ्याचे भेटवणेन आमकांच घालुया. आनीक आमी हो बदल आमच्या जिवितान घेवंक आनी आत्मीक वाटेन नव्यान जल्मूंक देवाची कृपा मागुया.